आतान तोचणी घेऊन डोंगर रानान भोवून पाटलो माथ्यार मारून आताय आमी काजू बरून दोनपारच्या वतान घोडोवून घाम उमेदीन कोताय आमचें काम दोनपारच्या वतान घोडोवून घाम उमेदीन कोताय आमचें काम अगं कडम्यान घाल गो बियांक ओड घालून काजू कोडम्यान भरून पायांनी काजू मोडून काजूंचो रोस काडून बाटयेन कोडोय थंय लावून लावणी हाटाय आमी उर्राक आनी फेणी बाटयेन कोडोय थंय लावून लावणी हाटाय आमी उर्राक आनी फेणी बबरा बाय वाल दी गो चुमाड्याक वाल बांदून मोठे मोठे फातोर दवरून ताजो ताजो निरो काडून पिताय आमी दोण्यान भरून दोंगरान आमची गिरेस्काय भुरग्यांनी सांबाळून दवरूंक जाय दोंगरान आमची गिरेस्काय भुरग्यांनी सांबाळून दवरूंक जाय